हॅलो एवरीवन अँड वेलकम बॅक अगेन. सो माझं मॉर्निंग रुटीन स्टार्ट जाल्लो आसा. सदांच तोच रुटीन आसता, बट परिस्थितीनुसार कितें तरी मातशे मातशे बारीक बारीक चेंजीस आसता. काल राती न्हिदच्या पयलीं शेगडी बरी क्लीन करून घेतलेली. सो बरे भशेन सेट केलें आनी जे कालचें उदक आसलें न्हू ते बॉटलीन फक्त रिफील केलें आनी नवें उदक पिवपाक गरम गरम उदक पिवपाक गॅसीचेर दवरलें हांवें. एक्चुली जालें अशें की फिल्टर आसा, कितें म्हणटा ताका, एक्वागार्ड आसा. एक्वागार्डाचें उदक हांव एंड माय हजबंड पिता. बट सद्याक ह्या दिसांनी न्हू बाबूक कंटिन्यू सर्दी, म्हटल्यार वयल्या वयर सर्दी चालूच आसा. ताका लागून न्हू हांवें अशें चिंतलें की ल्हानसो तोपान ताका गरम उदक करून दवरपाचें आनी मातशें धगधगीत उदक करून ताका जेन्ना केन्ना पियोंक दिवपाचें आसता न्हू तेन्ना दिवपाचें. फाटल्या 1-3 वर्सां पयलीं न्हू तो चडसो सीक पडनासलो बिकॉज म्हटल्यार हांव खूब ताका प्रिकॉशन्स घेतालें की जेन्नाय केन्ना हांव उदक दिवपाचें आसतालें न्हू तेन्ना मातशें गरम करून दितालें. बिकॉज हें न्हू म्हाका म्हाजें एक नेबरानूच रिकमेंड केल्लें. शी यूज टू टेल मी डॅट, म्हटल्यार तें कामाक वयता आनी ते आपले भुरग्यांक न्हू आपल्या आवय फुड्यान दवरता. सो आसतात न्हू आजी जी आसता पळय ती भुरग्यांची जितली कॅर करता न्हू ते आफ्टर मदर ट्रस्ट आसता तो आजयेंचेरूच. थोडी थोडी खूब म्हटल्यार खूब जीव घालता, बट थोडीशी आय डोंट वॉन्ट टू टेल. बट येस, तें सांगलेलें म्हाका की म्हाजी आवय न्हू, म्हटल्यार नॉट घोवाची आवय हां, ताजी आवय उदक दिता आसतना गरम करून बरें उदक दितालें, म्हटल्यार पी सारकें उदक भुरग्यांक. सो तें न्हू हांव हांगा जेन्ना कामाचेर लागलें तेन्नाच्यान हांवें तें खूब स्कीप करपाक लागलें. बट फाटीं दिसांनी न्हू तशेंच करतालें हांव जेन्ना हांव जॉबाक वचनासलें तेन्ना. बट ह्या दिसांनी हांवें कंटिन्यू पयलां की 15 दिसांनी किंवा 10 दिसांनी तेजें रनींग न्हूज आसतालें. सो ताका लागून आतां चिंतलां की ल्हानसो तोप एक सायडीन काडपाचो आनी ताका गरम गरम उदक रिफील करून दिवपाचें. येस, तुमी म्हजे फाटल्या व्लॉगान बीन पळयलें आसतलें की ताका न्हू जेन्नाय हांव बॉटलीन रिफील करतालें उदक तेन्ना गरम करुनूच दितालें हांव. बट आतां कामाक जेन्नाच्यान 1-2 म्हयने वयता न्हू तेन्नाच्यान हांवें तें म्हणल्यार ती संवयच सोडली आनी आय यूज टू गो फॉर शॉर्टकट. एक्वागार्डाचेंच उदक दितालें हांव आनी तोच म्हाका मातशें मार बसलो बिकॉज डॉक्टर विजीट चड जावपाक लागले. ओके, एक्चुली येस, कशें आसा म्हाका न्हू फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट द मेन थिंग इज माय सन. ताका लागून हांवें खूब कॉम्प्रमायजीस केले. हांवें बरें बरें म्हाजे जॉब सोडलेले आसा बिकॉज सपोर्ट नासलो फाटल्यान कोणी भुरग्याक बीन पळोवपाक. सो IFB सारकी बरी कंपनी देखून सोडली आनी म्हाका आजुनूय खूब रिग्रेट जाता. खरें सांगता, खूब म्हटल्यार खूब रिग्रेट जाता. 1 वर्सा मागीर परतोन म्हाका कॉल बॅकूय येयलो की रिजॉयन जा म्हणून. बट दॅट टायम ऑल्सो न्हू सिरियसली कोणाचोच सपोर्ट नासलो. ताका लागून हांवें आनी म्हाज्या हजबंडान डिसिजन घेतलो की नाका, जॉब प्रिफरन्स नाका, आसूं भुरग्याक पळोवया. बट कशें आसा, जेन्ना आमच्या मनान कोणा बद्दल वायट नासता न्हू तेन्ना देव केन्ना ना केन्ना तरी बरें दितातूच आमकां. आनी तशेंच आतां म्हाज्या बरोबर जालें. आतां खंय तरी एक 8 वर्सां मागीर, हांवें जॉब केन्ना 8 वर्सां पयलीं सोडलेलो. ताज्या मदीं न्हू खंय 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 वचून जॉब करतालेंच हांव. बट म्हाज्या चेड्याक घेवन वयतालें जॉबाचेर. बट नाव 8 वर्सां मागीर हांवें जस्ट म्हाजे क्लोज अशें फ्रेंडूय म्हणचें ना, बट येस, हांव तिका भाभी म्हणटा. एंड तिका हांवें म्हटलेलें की सपोज खंय काम बीन आसा न्हू हाफ डे पार्ट टायम जाल्यार म्हाका सांग म्हणून. आनी सिरियसली तुमकां सांगू, ते दीस हांव एक जस्ट म्हाज्या हेल्थाक लागून हांव डॉक्टर विजीट करपाकूच भायर सरलेलें. भायर सरतात म्हटल्यार तिजो फोन आयलो की अशें एक जॉब आसा, तूं इंट्रस्टेड आसा जॉब जॉयन करपाक, पार्ट टायम आसा बट पे खूब लेस आसा. दॅट टायम आय वॉज की कितें करूं, ऑपॉर्च्युनिटी आसा. आनी तियेन म्हाका हेंय सांगलें की सपोज तुका जाय जाल्यार तूं यो इंटरव्यू दी, CV बीन कांयच हाडनाका, जस्ट उलय आनी ती तुका कामाक दवरतली तशें म्हटलेलें तियेन. देन हांवें म्हाज्या घोवा बरोबर डिस्कस केलें. म्हाज्या घोवाची म्हाका परमिशन घेवपाची गरज ना बिकॉज ही ट्रस्ट मी. ताका खबर आसा आपल्या बायलेचें लिमीट कितें आसा. सो ताकाय खबर आसा की जें कितें हांव डिसिजन्स घेता पळय म्हाज्या बाबतींत किंवा म्हाज्या फॅमिली बाबतींत, ही नोज की वॉट एवर आय टेक द डिसिजन म्हटल्यार हांव फूल म्हाज्या फॅमिलीचेंच कन्सिडर करता. मागीर तेणें सांगलें की पळय पे लेस आसा म्हणून फाटीं उर नाका, कामाक वच तूं. आनी हांव आतां जॉयन जालें. आनी सिरियसली तुमकां सांगू, सकाळचें मॉर्निंग रुटीन जें हांव शेअर करतां, कामाक वचपाची घाई गडबड आसता, भुरग्याचें म्हटल्यार ताची तयारी करपाची आसता. देन हजबंड म्हाजो ड्युटेक वयता एंड ताजें मातशें रिस्की काम आसा. ताकाय म्हटल्यार फूल स्टमक म्हाका न्हू हेवी ब्रेकफास्ट दिवपाचो आसता. थंय कांयच कमी करिना.
ताका लागून हांव खूब ट्राय करता लायक फटाफट म्हाजी कामां बीन करपाची. कशें आसा फ्रेंड्स खबर आसा, ऑपॉर्च्युनिटीज खूब येता पूण नाका त्या टायमाक आनी जाय त्या टायमाक ऑपॉर्च्युनिटी येता न्हू, तेन्ना खूब हार्ड डिसिजन आसता की आतां हांव कितें करूं. हांवें हे टायमाक न्हू पेमंटाचें चिंतूंक ना, बट म्हाजे हेल्थाचें रिलीफाचें चिंतलां हांवें. बिकॉज घरान रावन रावन जितली नॅगेटिविटी तकलेन येताली पळय ती खंय तरी नाव 80% वॅनिश जाल्ली आसा. 80% वॅनिश जाल्ली आसा. अशीं खुबशीं बायलां आसतलीं जीं घरान रावन रावन न्हू स्वताच्या हेल्थाक खूब त्रास करून घेता, बट ती बेश्टी रावना. तेंची कितें तरी आडे अडचणी आसतली, ताका लागून ती घरान रावता. तांकां एक तर सपोर्ट नासतलो, नाजाल्यार हजबंड धाडिना आसतलो, नाजाल्यार भुरग्यांक लागून रावचें पडटा. आनी एज अ मदर आय ओन्ली हॅव वन चायल्ड अँड थोड्यांक 3-4 लायक 2 आतांच्या हितून 2 बीन आसतात, 2 आर इनफ. बट त्या 2नांक लागूनूय दुसऱ्याच्या विश्वासाचेर सोडून वचपाकूय पेरंट्स खूब म्हटल्यार खूब भिता आनी तें स्वाभावीक आसा. इवन तांच्या जाग्यार हांवूय तें करचेंच नासलेलें. अशें एक एक फावटी खूब अशें चिंतून येतालें की हांवें म्हज्या भुरग्याक लागून म्हाजो करियर म्हाजी लायफ पिड्ड्यार केली काय म्हणून. बिकॉज इतलें म्हाज्या आवय बापायन शिकयलें, सर्टिफिकेट्स आर लायींग ऑन द कबर्ड्स नाव. सिरियसली अशें दिसता की इतलो आवय बापायन खर्च करून इतले आमची लायक मेहनत दिवन कांयच ना एट दी एंड. बिकॉज आयच्या टायमार न्हू सपोज हांव म्हाजो फर्स्ट जॉब कंटिन्यू केलेलें जाल्यार आयज जो म्हाजो हजबंड कमयता न्हू तेज्याकून चड हांव कमयता आसलें. कांयच फटींग उलयना, खरें तेंच सांगता. कोणाक खरें धरपाचें आसा जाल्यार धरात, ना जाल्यार ना. बट आयज खबर ना कित्याक अशें शेअर करपाचें अशें दिसलें म्हाका. बिकॉज एज अ वर्कींग वुमन आतां म्हाका अशें दिसून येता की जी 8 वर्सां पास्ट 8 वर्सां हांवें म्हाका स्वताक खूब ब्लेम करतालें हांव की वॉट आय एम, हू आय एम. म्हाज्या कडल्यान हें अशें जावंक शकता आसलें, बट म्हाज्या हातींतल्यान हांवें सगळें घालयलें अशें हांव खूब स्वताक ब्लेम करतालें. बट ना, देव आसा आनी देवाचे प्लॅन्स न्हू डिफरंट आसता आनी आमचे प्लॅन्स डिफरंट आसता. आमकां फक्त आख्खो डोंगर दिसता, बट त्या डोंगरा फाटल्यान आनिकूय खूब कितें आसा जें तें दिसती पडना. तें फक्त देवाक कळटा. आतां तरी न्हू फ्रेंड्स हो हाफ डेचो जॉब आसा, ताका लागून घरूय मॅनेज जाता, भुरग्याचें सगळें सारकें वेवस्थीत जाता. येस खंय तरी अप एंड डावन्स जाता तेन्ना हांव आनी म्हाजो हजबंड एडजस्ट करता. ओन्ली मी एंड माय हजबंड. आमी कोणाक त्रास दिना, कोणा फुड्यान वचयना आनी कोणाक सांगिना. आमी दोगूय एडजस्ट करून केन्ना तो पावोंक ना पिकअप करपाक जाल्यार हांव धांवून धांवून वयता. केन्ना म्हाका बरें नासता तेन्ना ताका हांव सांगता की ना आयज म्हाज्यान जावचें ना, तूं कोणाकूय सांग. आनी ताजो फ्रेंड सर्कल जो आसा न्हू तो खूब सपोर्टीव आसा. ताका लागून न्हू म्हाज्या घोवाक हांव जे कितें तेजे फ्रेंड्स टुरींग म्हटल्यार खंय तरी वयतात, नाजाल्यार केन्नाय लेट बीन जाता तो, तेन्ना हांव रिस्ट्रिक्शन घालिना की हांगा वचनाका, तूं टायमारूच यो, तूं हेच टायमार कित्याक पावोंक ना. येस हांव कंटिन्यू म्हजे फोन कॉल्स चालूच आसता, तूं खंय आसा कितें आसा. ताका लागून तो खूब वाजयता, येयल्ले दीस तूं फोन करीत रावता, हे खंय आसा, केन्ना येतलो, खूब वाजयता तो. बट एज अ वायफ ती म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा आनी हांव तें करतात. हांव ताका डायरेक्ट तोंडार सांगता की हुस्को जाता, मनीस जर तर सारको टायमाचेर घरान पावोंक ना, ज्या टायमार सद्दां येता त्या टायमार पावोंक ना जाल्यार तुजो लायफ पार्टनर जावं फोन करतलोच. कित्याक ते एक लायक एक तो अटॅचमेंट आसता आनी एक एक फावटी कितें जाता लायक कांयच जायना, बट कांयच जावपाचें नासता, बट एक नॅगेटीव वायब्स बीन येता. सो तेच वायब्स घालोवपाक लागून आमी एक फोन करून स्वताक लायक एक तसल्ली दिता न्हू त्या भाशेन. ताका लागून हांव केन्नाय फोन करीत रावता सपोज तो टायमार पावोंक ना बीन. बट ताज्या मागीर लेक्चर्स नासता की ना तूं टायमारूच यो, तूं थंय वचूं नाका, तूं हेज्या बरोबर बसूं नाका, तेज्या बरोबर बसूं नाका. बिकॉज आय ट्रस्ट हिम. आय नो की तो कोणा बरो आसता कोणा बरो ना तो सांगता म्हाका. एंड इवन आय दो वॉटेवर जें कितें दिसभराचें कितें जाता न्हू तें हांव ताका सांगता. ताजें कितें कामाचें आसूं नाल्यार फ्रेंड सर्कलाचें आसूं किंवां पर्सनल कितें आसूं, ही शेअर्स. आनी हेकाच संवसार म्हणटा. एकमेकाक सांगप, एकमेकाक समजोन घेवप. येस एक एक फावटी झगडीं जाता आसतना खूब झगडीं जाता. म्हटल्यार इंडिया पाकिस्तानाचें वॉर जाता, व्हडले व्हडले मिसायल्स धडाम धडोम करून आसतातच. बट विदीन नेक्स्ट 2 days न्हू सगळें नॉर्मल जाता. एंड उलयता उलयता केन्ना म्हाजी सगळीं कामां घरांतलीं जालीं म्हाकाच कळोन येवंक ना. बट खूब कितें आसा, खूब म्हटल्यार खूब लायफान पयलें.
संसार स्टार्ट जाता थंयच आसा. देवान खूब मतलब काटे बहुत बिछाय, बट त्या काट्या वयल्यान चलोन चलोन फुडें चल्ल्या. थोकोंक मात ना. रडटालें, भरपूर रडटालें. खूब म्हटल्यार खूब राग येतालो. कितें मिस्टेक म्हजी काय विचारतालें हांव देवाक. ताजो आन्सर मेळनासलो. बट केन्नाय तेन्नाच्या तेन्ना आन्सर मेळनासलो. बट मागीर स्लोली स्लोली मेळपाक लागलो न्हू, तेन्ना म्हाका कळोन येवपा लागलें की ना, हे बेश्टेच खड्ड्यान पडोंक ना हांव. तेतूंतल्यान वयर येवपाकूय न्हू हात दिल्लो आसा खूब जाणांनी. फॅमिली जावं, फ्रेंड्स जावं, रिलेटिव्स जावं, भरपूरश्या जाणांनी. आनी तेंच्याच साथ म्हटल्यार साथ आसली. तेंचीच साथ आसली एंड देवाची साथ आसली म्हणून आयज खंय तरी मातशें सुशेगाद आसा. खुबशे लोक जेलसूय जाताले आनी खुबशे लोकांनी कमीपणाय दाखयली, बट तांचे घेवन बसोंक ना हांव. झोक मारूं म्हटलें. आनी आजुनूय जेलस जाता. तेंची जी जेलसी आसा पळय ती सारकी दिसून येता. सो तेंकां लागून न्हू असल्या मनशांबर न्हू 2 न्हू 10 पावलां पयस रावता हांव. मुझे अपनी लायफ जिने दो, आप अपनी लायफ जियो. सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान विथ न्यू टॉक्स. टील देन बाय, सी यू एंड टेक केअर.